हाय, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. खाला ಗೊತ್ತಾ आमच्या घरा 4 माजरां ओके 3 पिला एक आवय आमची माजरां बरो खंय न्हिदची ಗೊತ್ತಾಗಿ तुमका हांव तुमकां दाखयता पळय अवस्था पळय खंय न्हिदला म्हणून स्वीटे खंय न्हिदसो जागो गो तुजो गुडकया गो तुजो आ खंय न्हिदचें गो हे न्हिदलां पळय तें खंय न्हिदलां पळय तें आणि उरली खंय आत म्हणून हांव सांगता उरली हांकां मायन बांदून घालां हांकां पळय वय नाजाल्यार तुमी धांवता आतां सगळ्यांनी देखून बांदून घालां तुमकां बरं जालें वय तांची अवस्था पळय हांची पळय अवस्था पळय हांची खेळ लागला हांकां मासली खावन केद्दाळे थारले पडटात तांकां थारले तांकां खेळ लागला आतां सोड आयसो म्हजो व्हिडिओ इतलोच बाय.